शैलेश बाब तुमकां विचारा आमी एक चर्चा करता. तुमकां खबर आसा की इलेक्शनाचे लास्ट 2 दीस उरल्या आनी सगळे पार्ट्यांनी आपलो जितलो फोर्स लावपाचो आहा जसो जो प्रचार केला हेजे बद्दल तुमकां कशें कितें दिसता की फुडें कशें कितें घडटलें आनी कितें जातलें? पळय, आमी एक डेमोक्रेटीक कंट्रीन रावता. आमी ह्या देशाच्या संविधानाक हांव मानता. ह्या देशाच्या संविधाना प्रती म्हाका प्रेम आसा आनी संविधान जर आमी पळयलो आतां आमी वेंचणुकीचेर म्हणजे इलेक्शनाचेर कितें उलोवप हें चुकीचें जातलें. कारण हांव म्हणचो ना की तें संविधान हाडून म्हाज्या माथ्यार मारलां आनी म्हाका कांय उलोवंक गावना. दीस वील बी समथींग फुलीश स्टेटमेंट. म्हणून हांव कायद्याचें उल्लंघन करिना. म्हाका इतकेंच म्हणपाचें आसा की लोक हुशार आसा, लोकांक खबर आसा आपूण कितें करता तें. कारण 18 वर्सां जालीं काय मनीस मॅच्युअर्ड जाता हें तूं मानता फजलूर बाब? काय तेका आपलें बरें वायट खबर आसता, आपूण करता तें बरें काय वायट हेजी तेका जाणीव आसता आनी अकॉर्डिंगली आपणाक म्हणजे आपणाचें बरें कोण करतलो ह्या प्रमाणे लोक विचार करून 2 दिसां उपरांत कौल दितले कोणाक दिवपाक जाय तेका. तुमी अशें कितें अपील करूंक सोदता की यंगस्टर जे आहा पळय न्यू वोटर्स आहा तेंच्यांनी भरपूर प्रत्याशेन भायर सरूंक जाय म्हणून? हय, कारण पळय कशें आसता, ह्या देशाक चलोवपी मनीस जो आसता पळय तो स्ट्रॉंग आसपाक जाय. आतां देशाक चलोवपी मनीस जर कितें म्हणजे भुरगेपणां करपाक लागलो तर आमी वयतले खंय हेजी जाणीव ह्या नव्या आमच्या जनरेशनान दवरपाक जाय. तशेंच देश कोणाच्या हातीन दिवचो हेजो विचार सुद्दां यंग जनरेशनान करपाक जाय. आनी म्हाका पुराय विश्वास आसा, एकदम विश्वास आसा, यूथ बरोबर आपलो फ्युचर कसो घडटलो हें तकलेन दवरून आपलो कौल जो आसा तो परवा दिवपाक भायर सरतले मोठ्या प्रमाणांत असो म्हाका पुराय विश्वास आसा. आनी तुमकां सिनियर सिटीजनाक कितें? हांव तांकां एक एडवायस दिवंक सोदतां. आयज आमी कितें करता ना म्हाजो करून वयता पूण 5-5 वर्सां मागीर आमी रडटात. परत तुमी रडटात म्हाज्या भुरग्यांक कांय नाशिल्लें, आतां तुमी रडटले म्हाज्या नातवाक कांय ना, नातीक कांय ना. म्हणजे तुमी अशें रडोनूच आपलें आयुश्य पिड्ड्यार करतले आनी घरांतल्यांकूय तुमी तीच शिकवण दितले. आयज ही चेंज म्हणजे आयज हेका बदल करपाची गरज आसा. बदल करून यंग लोक, बरे लोक हाडपाची गरज आसा. पण आमी जें मागलेलें तें फजलूर बाब आमकां दिवंक ना. सो आयज म्हाका दिसता लोकांनी विचार करपाक जाय की बाबा स्पोर्ट्सान आपणाक कोण पळयता, फ्रीची ऑपरेशनां कोणी केली, आजून पासून करता तेन्ना कितकी वर्सांच जाली तें पळोवपाक जाय. तेज्या उपरांत अन्नदान, बाकीचो समाज सेवा हें कोण करता, आपलें घर भुरग्यांक सांबाळून ह्या लोकांक सांबाळून. म्हणजे लोकांनी विचार करपाक जाय की मनीस प्रतिनिधी, लोक प्रतिनिधी म्हणजे कितें, जो आपल्या घरकाराक म्हणजे आपलें घर दार भुरगीं सोयरीं हेंकां सांबाळून आपले आजूबाजू जे लोक आसात तांकां सांबाळून अख्ख्या लोकांक सांबाळटा ताका लोक प्रतिनिधी म्हणटा आमी. तर लोकांनी, सिनियर सिटीजन्स, आमचे असले लोक, यूथ, भुरगे ह्या लोकांनी आयज हो फिगर कोण हेजी चवकशी करपाक जाय. 2 दीस आसा तुमच्या कडेन. हो फिगर कोण हें आयज पासून कोण करून आयला सगळें अवेलेबल आसा. आयज गुगलाचेर चॅक करा, व्हेरीफाय करा आनी अकॉर्डिंगली तुमचो लोक प्रतिनिधी वेंचून काडा. सो दॅट तुमकां परत 5 वर्सां आपूण फसलो किंवा अशें कितें उलोवपाचो तुमी अशें म्हणूंक सोदता की पयलीं लोक अशें म्हणटाले की आमी हाडलेलो तो मनीस रॉंग हाडलेलो मागीर रडप अशें कितें आसा? कशें आसता पळय, चुकीचो विचार करून किंवा कोणाचें आयकून तूं कितें करता पळय तेन्ना तूं चुकीत करता. जेन्ना तूं स्वताच्या तकलेन फुडें वयता आनी त्या स्वताच्या तकलेन तूं फुडें कसो वयतलो
तर तूं आयज आमच्या समाजान खूब कितें कितें अवेलेबल आसा जेचेर तूं विचार करूंक शकता, जे तूं पळोवन समजूंक शकता. युथांक हांव हेंच सांगता, आयज स्पोर्ट्सान कोण सपोर्ट करता, दान धर्मान कोण सपोर्ट करता. आता तुमचो मिनींग कितें आहा? यूथ शूड कम आउट इन लार्ज नंबर्स. येस, यूथ शूड कम आउट ऑफ हाऊस आणि इलेक्शनाक भारी मरकबान तुमी येया. तुमी दाखया की हे डेमोक्रेटीक रायट तुमकां जे आयज दिलेलें आसा बाबासाहेब आंबेडकरान, कळ्ळें, ते डेमोक्रेटीक रायटाचो तुमी खऱ्या अर्थान यूज करा. फाल्यां तुमी विचार करा, हो जो संविधान आसा हो आमच्या सगळ्यां खातीर केलेलो आसा. हेजी रक्षा म्हणिना हांव, हेजो आधार घेवन तुमी फुडें सरा. म्हणजे तुमी तुमचो स्वताचो आधार जायात. जेन्ना तुमी रायट मनीस हाडटले तेन्ना तुमकां तुमचो आधार गावतलो. हेका लोकप्रतिनिधी म्हणटा आमी. केन्ना आमी जर चुकीचो मनीस जर वेंचून काडलो तर मागीर सगल्यो चुकीच घडटल्यो न्ही. मागीर रडोन फायदो कितें आसा? म्हणून लोकांनी आयज पळोवपाची गरज आसा. सावथ आसूं, नॉर्थ आसूं, बाबा स्पोर्ट्सान कोण आमकां सपोर्ट करता, दान धर्मान कोण सपोर्ट करता. आनी तो मनीस गांवार भोंवना आपल्या घरदाराची सगळीं कामां करून, बाकीचे आपले बिझनस करून लोकां मुखार येता. तर लोकांनी विचार करपाक जाय, फाल्यां आमचें कशें आसतलें तें. कळ्ळें? हो जर आयज विचार भुरग्यांनी हाडलो, युथान हाडलो आनी लार्ज नंबरान जर हे भायर आयले आनी आपले जे मोलाचे जे मत आसा ते दिवन एक असो मनशाक फुडें काडलो, तो फाल्यां आमचे काया पलट करतलो गोंयाची, अशें म्हाका दिसता. ओके, थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.